हांगासर आस्थापना आसतली कोणाची रोहन कवट्याची तेणी बरोबर वेल मारूंक ना हांगासर मारूंक ना हांव विचारता खंयचे उदक येता तेका हांगा उदक मेळटा अरे उदक मेळना म्हणून तर आमी हे तळें जें आसा कळ्ळें न्हू हेचे आमी हें करूंक करता न्ही सगळे फुडें काल आमी सीएमा कडेन उलयतना तें सांगिल्लें जे एनआयओचे दोनूय जे हे आसा पळय काय न्हू एनआयओ रिपोर्ट नंबर 1 एनआयओ रिपोर्ट नंबर 2 सगळे कॉन्ट्रडिक्टरी आसा रिपोर्ट नंबर 1 म्हणटा 1.55 हेक्टर हांगासर म्हणटा 1.7 हेक्टर कितें एरिया ऑफ वेटलँड मागीर म्हणटा तो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स आसा ती हांगासर पयल्या रिपोर्टान म्हणटा तो 26.31 म्हणजे 2,60,000 जाली मागीर झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स सेकंड रिपोर्टान म्हणटा एक्स्ट्रीम सारकी 34.81 म्हणजे 35 हेक्टर्स 3,50,000 हितून ते सगळे कितें जाले डायल्यूट जावन गेले सगळे तांकां ते आनी कांय हेच उरना इलेक्शन न्ही सो हांगासर ही सगळी जगलरी करपा खातीर यांच्यांनी हे जे दोनूय जे रिपोर्ट आसा हेच्या मदीं संभ्रम निर्माण केल्लो आसा आनी ते इतकेच हें करूंक सोदता म्हणजे हांव परतून सांगता परतून तेंच सांगता की जेन्ना हांगासर तो हे हाडलो तेंच्यांनी हांगासर 6 मिटराचेर उदक मेळ्ळें हें हांवें तांकां त्या वेळार सांगिल्लें सीएमाक सांगिल्लें कळ्ळें न्ही परंतु ते कितें आसा ते पण लक्षात कोण घेतो अशें म्हणून कितें आमची मराठीन एक पळय आसा कितकेंय सांग कितकेंय कळ्ळें न्ही उलट्या गाड्याचेर पाणी तें तेंच्या हितून तेंच्यांनी सामकें हे त्रिमुर्ती जे आसाय आमचे कोण सीएम आमचो पर्यटन मंत्री आनी आमचो आमदार तेंच्यांनी सामकें ठामपणान ठरयल्लें आसा अरे का तो खंय कॉन्ग्रेच्युलेशनाचेर कितें उलयलो तो कांयच उलोवंक ना जालें तें कितें करता हांगासर स्टीलचे अरे तें जर तशें आसा तेच्या खातीर तुवें आजून फावंडेशनूच घालूंक ना न्ही म्हणजे जशाक तसो तो हें आसा कळ्ळें न्ही हो प्रोजेक्ट जो आसा तुमी खंय बाबा खंय जागा आसा थंय आमी म्हणना अमकेच कडेन म्हणून ते व्हरून ती मशिनरी जे कितें तुमी तयार केले मॉड्यूल्स केल्ले आसा आनी कितें आसा ते व्हरून थंय तुमी इरेक्ट करूंक शकता न्ही हांगासरूच कित्याक मारपाक जाय रे बाबा तुमकां हो सादो प्रश्न कोणूय म्हणजे सारको लेमॅन आसा जाका कांयच कळना हो सुद्दां म्हणटलो हांगासर तशें काम सुरूच जावना कळ्ळें न्ही फक्त कितें आसा अर्थ एस्कावेशन जाल्लें आसा हे फक्त पत्रे मारलेले आसा आनी 25 कोटी म्हणजे त्या कोटींक व्हॅल्यूच ना ते आमच्या हे बायलांक ते कोटी काय हे काय भोगना म्हणून ते तुमचे कट्ट्यो म्हणून काल तेंच्यांनी कितें केलें सांगता असं बरे ते हेजेर कट्ट्यांचेर तेंच्यांनी हें केलें कळ्ळें न्ही आपलें प्रेझेंटेशन लोककलेचें हें केलें तेंच्यांनी प्रेझेंटेशन केलें फाल्यां तो जातलोच म्हणून कित्याक सांग तेंच्यांनी फक्त तितलोच पोर्शन आमी सगळे लांटार आनी आमी रेस केलो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स समज तर करपाचो आसा जाल्यार हय तो आख्खो फूल करपाचो आसता फूल करपाचो सारकें भाऊ इतलोच पुरतो कित्याक तेच म्हणटा तो तुमकां पिशान काडटा पिशान काडटा जालाच न्ही पिशान काडटा म्हणून म्हटलें आजून आमी धोपरां आसा समजता तो फाल्यां जातलेच म्हणून आमकां गॅरंटी ना आनी हें कितें आमी प्रोटेस्टर ते आमकां झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान पडटा हें पडटा ते आमकां लागलेलें ना आमी का वो नाका सीएमान कितें सांगला लोकांक जाय ते आपूण करतलो लोकांक हें नाका आनी सीएमान हें सांगलें की जल जमीन जंगल तो वाचयतलो म्हणून ते कालूय सांगला पयर दिल्ली वचून तेणी भाशण दिलां की कितेंय करता जाल्यार करेज आसपाक जाय आनी कमिटमेंट आसपाक जाय ताका सांगलें तोंडार की आमच्या बायलां कडेन गांव वचपाक करेज आसा आनी ती कमिटमेंट आसा आनी जातलें आमकां नाका तें नाका न्हू झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स ऑलरेडी कागदाचेर आसा तो चुकलेलो आसा डिमार्केट केल्लेलेच ना कोणूच करूंकूच ना अजून सो तो आतां फाल्यां कसो जातलो एका दिसान तो सो तो जावपाकूच ना ते शक्यूच ना सो हे फक्त लेटर घाल केला पळय ताका ऑफिसून रिप्लाय केला सो तेजेर आमी रावत नाकाय हे आमचें कितें आंदोलन ते जातलें आनी हे फुडें तुम्ही काल आमकां हे सगळे अपडेट्स दिले आमी तुमकां आयज जाणा जावंक सोदता जाल्यार तुमचो फुडलो प्लॅन कितें आसा तें मातशें आमी ऑलरेडी स्ट्रॅटेजी ठरिल्ली आसा इच एंड एवरी हे जो आसा पळय आमचो आसा फ्युचर कोर्स ऑफ एक्शन आसा न्हू आमी पळय कशें आसा जेन्ना आमी स्ट्रॅटेजिकली काम करता आमी तुमकां अंधारान दिवन तें करचें ना जेन्ना फाल्यां आमी कितें करतले आयज राती कडेन ते तुमकां सांगतले आमी बाबा फाल्यां आमी अमके कडेन जमपाचें आसा ना ते कळ्ळें आमकां कळ्ळें न्ही आमी म्हणटा वीच डिरेक्शन प्रोटेस्ट डिरेक्शन कितें हो आमी करतलेच हो चालूच उरतले इन रिस्पेक्ट टू तो तेंचे इंडिकेशन कितें दिसता की ते युनिटी मॉल स्क्रॅप करपाचें ना हो हांगसर हो आमचो स्पॉट आहा तो कंटिन्यूस चालूच उरतले आनी तेच्या पलीकडे आमकां स्ट्रायक करपाक जाय मोर्चा करपाक जाय मागीर आनी कितें करपाक जाय 26 जानेवारी येता मदीं आयतार येता सो सगळे आमी ते केलेले आसा अमक्या दिसा करपाचें तेच्या आदल्या दिसा तुमकां आमी सांगतले सीएमान अशें म्हणलें की दोनूय सायडीचे सर्वेयर हाडपाचे आनी झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स ते चेक करपाचे तेजेर सांगलें की तुमी सुद्दां वांगडा आशिल्ले चलता आमी आसात वांगडा आमी वचता कितें म्हटलां
इतलोच पोर्शन करता म्हणतो इतलोच आमकां तो नाका आमकां जे बाकीचे सर्वे नंबर्स आसा बाकीचे एरियाज आसा ते सगळे वेटलँडाची, संपूर्ण. संपूर्ण वेटलँडाची जाय संपूर्ण वेटलँडाची जाय आणि तशें रिप्लाय केला त्याचा रिप्लाय येता आमी तुमकां सांगता मागीर सीएमआन तशें म्हणलं की आता इधर जितली कन्स्ट्रक्शन सायट आहा त्या जागेर जे झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स ना त्या जागेर तुम्ही करपाक दिवपाचें नाही हांगा बाबू तो कितें करता जाणा ते तुमकां आनी आमकां गोंयकारांक मिसगायड करता. हांगासर फक्त हो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स तितकोच प्रश्न ना त्याच्या पलीकडे वचून परतून म्हणटा आमच्या गांवाची कॅरिंग कॅपॅसिटी जी आसा कॅरिंग कॅपॅसिटी म्हणजे कितें हांगासर जेन्ना हो सगळो हांगासर वेस्टेज हें जातलो प्रोड्यूस जातलो हांगासर त्या हितून बरोबर तो आमी खंय घालतले उदक जें आसा उदकाचें हांगासर इतके जवळ जवळ म्हाका दिसता 2 हें आसा न्ही MLD कितें हें आसा 2 MLDची शॉर्टेज आसा आं आनी डेली 1.5 टन जे आसा हो कचरो आसा तो आमचो डेली उरता आतां सद्या म्हळ्यार हांगासर धरुया युनिटी मॉल आनी हेचो मेळून कचरो कितको जातलो तेंच्यांनी एस्टिमेट केल्लो आसा हें केल्लो आसा रिपोर्ट केल्लो आसा तयार कितको जातलो तो आमचो आतां तो आमकांच उचलचो पडलो न्ही. रोहन बरें सांगता की आमी उदक आसा न्हू ते कोणासून हाडटले म्हणून PWD कडसून हाडटले आनी आमी कोणासून हाडटले आमची कोणाची वेगळी एजन्सी आसा कित्याच्या हांगा 70 बोरवेल आसा कित्या खातीर आसा त्यो कित्या खातीर ह्या कदंबा पठाराचेर तेंची आनी जेन्ना मागीर आमी कितें मोदीचेर उलयता शहाचेर उलयता तेन्ना ते सामके विरियोज जाता सामके कळ्ळें न्ही. अरे तुमचो पाय शाबाय मरे ते तुमकां हीच देख दिला हांगासर प्रत्येक राज्यान हीच देख दिला बरी देख घेवची मरे ना दामू नाय घेयना आमचे कडेन उलोवपाक आं कोण म्हणजे कोणूच तेंचे येना फाल्यां फक्त आमचे कडेन हेची मताची भीक मागपाक तुमी येतले आनी तुमच्या कितें दिसलां आतां हेज्यान फुडें तुमचे जे कितें पाकिटान घेवन आमी हें करतले म्हणून आं इतके हेज्यान फुडें आतां चिमलकार आसा ते धांवतना हें लक्षांत दवरचें तुमी. आनी हांव परतून म्हणटा की ते सेल्फ हेल्प ग्रुप घेवन तुमी जे पळय ते सगळे नाची करता पळय काय न्हू कळ्ळें न्हू आतां हेज्यान फुडें चिमलचें हें चलचें ना. ही बायलां आसा ती विचारतली हांगा सगळ्या चिमलच्या हेका ग्रुपांक त्या असल्या हेज्यान फुडें अशें हेजें जीवन तुमी जगनाका म्हणून लाचारीचें जशें आमी हांगासर हे रावले आसा स्ट्रॉंग रावले आसा कळ्ळें न्ही तशीच तुमी स्ट्रॉंग रावची ही जी आमच्यो सगळी नारी शक्ती आसा पण एकूच निश्चित एकूच सांगता हो जो प्रजासत्ताक दीस जो आसा हो आमच्या खातीर ह्या उपोशणाचेर आमी जें कितें एजिटेशन करता तितून हो वेगळो आसतलो आनी खूब वेगळो आसतलो हे सरकारान मतीन दवरची. डॉक्टर प्रमोद सावंताक सांगता प्लीज आमी गावडे म्हणून तूं आमकां ग्रांटेड दवरूं नाका. म्हाका परते उलोवपाक हें जायना परंतु आयज म्हाका दिसता म्हाका स्वताक आयज म्हाका जाणीव दिसता हे हांव जें इतको हें जाता ह्या म्हाज्या शिरंतरांनी जे म्हज्या बाबायचें हें आसा रगत जें आसा म्हाजो बापूय आनी आमचो एकदिना काणकोणकर म्हणून असो इतिहास गोंयच्या इतिहासान हे दोगूय हे जे स्वतंत्र सैनीक आसा तेंच्यांनी आपल्या जिवाची पर्वा न करता जेन्ना गोंय स्वतंत्र जालें तेन्ना पुर्तुगेजाचो झेंडो वयर चोडून सकयल फाडून उडयलो तेजो पुताव हांवें तेन्ना एका वेळार डॉक्टर प्रमोद सावंताक सांगलेलें जशी त्या पोलाचेर हें पाकले भितर आसतना थंय पोलासेन पणजे जशी म्हाज्या बापायक आनी आमच्या त्या दिना काणको आमच्या काकाक त्या भंय दिसूंक ना तशी म्हाका हांगा भंय दिसना आमच्या गांवा खातीर मेलो गेलो जाल्यार 72 म्हाका पडलेलें ना पूण तुमी हांगासर हे आमचे चिमलकारांचें जें आंदोलन आसा हें चिंगळपाक शकचे ना कळ्ळें न्हू आमकां तुमी विकत घेवपाक शकचे ना चिमलकारांक हें प्रमोद सावंतान डॉक्टर प्रमोद सावंतान आनी त्याच बरोबर तेंचो जे सेंटराक तेंचे पळय ते गव्हर्मेंट आसा तेंच्यांनी लक्षांत दवरचें तुमी आमकां एक करूंक शकता. आता ते सीएमान पळय तुमकां कितें सांगलेलें त्या रात्री आनी सीएमान तें पाडूंक ना पूण फुडें वयता तुमी ते कोणाक डिस्कशन करपाचें आनी तुमकां दिसता विश्वास उरतलो तुमचो
ना म्हाका म्हाजो जाल्यार तुका सांगता हांव की जे तरेन हांवें तेका काल इतको सुद्दां तेका हांवें इमोशनली तेका हें केल्लो काल तेका सांगलें हांवें सुरवात करताना सांगलें दोतोर म्हटलें तूं सदां उलयता म्हटलें की म्हाजो डीएनए जरी एसटीचो नासलो आदिवासीचो नासलो पूण म्हाजे आदिवासी कडेन भावनीक नातें आसा म्हणून तेका काल म्हटलें हांवें तुझे जर आमचे कडेन इतके भावनीक नातें जर आसा तुझे कडेन हात जोडून म्हटलं हांव विनंती करता प्लीज प्लीज आमच्या आयुष्याकडे खेळो नाका आणि हो तुजो युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ म्हटलें आणि दुसरे कडेन खंय तरी व्हर ना हो गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाचो प्रोजेक्ट आणि कितें कितें आणि आता अजयान सांगला त्या प्रमाणे अरे बाबा मागीर तेन्ना 15 तारखेर तुवें ना आपूण तें हें करपाक अशें आश्वासन कित्याक दिल्लें आपूण प्रयत्न करता ते पत्रव्यवहार करचो पडटलो हें करचें पडटलें या सामकें आमकां मामा करता रे बाबा वोटिंग कोणाक आम्ही डायरेक्ट सांगला आम्ही लोकांनी सांगला की आनी थंय वचपाचें आमच्या गरज ना आमकां डायरेक्ट सांगला की तुम्ही जर हट्ट धरता तुमकां जाय ते तुम्ही करता आमी आमकां जाय ते करता पण एका रिस्पॉन्सिबल तुका आसतलो म्हणून सांगला ते डायरेक्ट तोंडार सांगला न्ही इतको टेक अवे आयच्या येतो डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आसा ते इमोशनली गोंयकारांक इतकें सांगून हें करता ते अशें पळय इतकी जागा आसा बाकीची जागा गव्हर्नमेंटाची जागा ती आमी सोडटा न्हू तांकां आमी मागता कितकी 20,000 मागता म्हणजे इमोशनल ब्लॅकमेल करता म्हाका उदो म्हणपा लागलो की काल तेणी तो असो स्टेटमेंट करून म्हणपा लागलो तुमचो हें आसा न्ही हांगासरलें एज्युकेशन म्हणपा लागलो तेणी हें केलें म्हणपा लागलो हायजॅक केलें म्हणपा लागलो पूण तरी एकट्यान म्हटलें म्हाका हांवें म्हणलें हायजॅक थँक्यू डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हटल्यार आमचें एज्युकेशन आसा हायजॅक करूंक शकना काय मरे बोल तुम्ही विचार करा मरे ह्या ज्या मनशान आमचे एमएलए आणि एका बाब ते रोहन खंवटे आमी थंय आसतना येवपाचें धाडच तांकां चोराच्या मनात चांदण्याचो दुबाव न्हू ते जाणा आनी सीएमूय ताका आमच्या मदीं आपयना आमच्या बरोबर आपयना ना सरपंचाक आपयना कोणाक आपयना कित्याक आपयना